Gamgan Gumya A19. Calvary Bell, no sortolo, amitantu vato geuya, surgicevo to vartolo, amicevo aiti samya, surgicevo to vartolo, amicevo aiti samya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भणी भावनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रोगताची दबाजीक परब करता. जेजूचे कूड आनी रगत आमचे पवित्र सभेचो जीव दितलो भाग. ह्या कुडी रोगता विरेत आमचे पवित्र सभेक जिवीत ना आनी आमकांय जिवीत ना. जरी तर आमची पवित्र सभा चलता फुडें वेता आनी आमी भावार्थी कशी फुडें वेता जाल्यार ह्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं. ह्याच रोगता वरवीं आमकां जिवीत मेळूंक आमी ह्या मिसा बेटेन कृपा मागुया आनी ओळखून घेवंक आमकां ही मिसाची भेट हे जेजूचे कूड आनी रोगत व्हडांतले व्हड देणी हीच कृपा आयच्या दिसा आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकाची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. हे आयचे मीस भेटयता दिनवासणेच्या मनान आपल्या वाडदिसा पासत विलरॉय नोरोना. तेच परी आमी ह्या मिसा भेटेन मागता फ्रांसिस्को वाज हांच्या फॅमिलींतल्या ओतम्या पासत. तेच परी आना पेरेरा हाचे ओतम्या पासत आमी मागता. मागुया ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटल्या पिडेस्ता पासत आमच्याय गोंयांत ही पिडा वाडटा चडटा. ह्याच जेजूचे रगत, उमोडीक रगत शिवराम ह्या संवसाराक आमच्या गोंयांत वास्कोच्या शारांत ही पेखोवणी मागुया.
सोमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या सर्वणारा तुज्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक हो अजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तूं सरवणेचो फोड तुजे सरवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरो. ह्या तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरे सुबोधेच्या पुस्तकावेलें वाचन. पोरचे कडेन उलोवन मोइसेसान म्हणलें, तुमी खालतिकाय भोगूंक तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्पराक तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां ओरोण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां कालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी मारां दिवन तुमकां पोसली. हो मारां कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नवलत आसले. मनीस उंड्याच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या सोबता वरवीं जियेता म्हूण दाखोवन अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली तुमकां भायर काडली. त्या सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक विसरूं नाका. उज्याच्या सर्पांनी आनी विजवांनी भरलेल्या ह्या विस्तारीत कोळपांतल्यान ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या ओरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडांबे घोट केले आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केले. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्तकाय आनी पूस गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुळसुळीत ताचो सोद परगट जाता. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. हागेवन पावलून कोरिंतकाराक बरयलेले पयले चिडी वेले वाचून. भावा भयणी, आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचे पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रक्ता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मरता तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो सोद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उदगार. Hallelujah, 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 hallelujah.
चलता तो सासनाक जिवो आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जेजून उरपोंजीक म्हणे, हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. तेन्ना जुदेवा मदीं वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे हो आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सच सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोबें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा. आनी ताका निमाणे दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलों. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सोबें रावता आनी हांव ताचे सोबें रावता. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी मान्ना खेलो, तरूय ती मरून गेली. तशें हेनूय. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. हें ताणें काफारनाऊंत शिकयतना देवस्थानान म्हळें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दबाजीक परब करता. आज आमकां खुशेचो दीस. आनीक तितलो खोशेचोय दीस न्हू. कित्याक ही परब आनी आमकां जेजूक शेवूंक मेळना. आज कितलींच जाणां आमी चिंतनांनी पडल्या. कित्याक खरें मांस आमकां खावंक मेळना. जरी तर पवित्र सभा जिवी आसा जाल्यार ह्या पवित्र जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं जिवी आसा. आनीक आमी सुभागी. ही पवित्र सभाय सुभागी कित्याक आमकां हे जेजूचें कूड आनी रगत फावो जाला. आयच्या दिसा एकलो म्हजे लागीं जो रिपोर्टर आसा तो उलोवन म्हणटालो, ताका जायत्या फिरगोजांनी वचून हे टेलिकास्ट लायव्ह टेलिकास्ट करूंक तो दाखयता. आनीक हें आसतना ह्या
क्रिस्ती भावार्थ्याक जो लायव्ह टॅलिकास्ट करता ताका हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक मेळटा आनी म्हणटा तो फादर हांव सुभागी कित्याक ह्या म्हज्या वावरा वरवीं जेन्ना हांव लायव्ह टॅलिकास्ट करता तेन्ना म्हाका जेजूक शेवूंक मेळटा आनी अशें तो म्हणूंक लागलो. आनी एक रिपोर्टर आसा फादर एक दीस म्हाका फोन करून सांगता अरे तूं ह्या पवित्र मिसाक वेताय म्हाकाय व्हर. आनी ताणें म्हटलें पळय म्हज्यान तुका व्हरूंक जायना हांवूय एक तुजो सांगाती कसो तुजो कितेंय कॅमेरा घेवन वो तुजें एक स्टँड घेवन हांव येता. एक रिपोर्टर दुसऱ्या रिपोर्टराक सांगता मोगाच्या भयणी भावनो जेन्ना आमकां कितेंय मेळना तेन्ना ताचो वालोर आमकां कळटा. जेजूची कूड आनी रगत आमकां शेवूंक मेळना तरी पूण आमी सुभागी कित्याक ह्या माध्यमा वयल्यान जावं यूट्यूब जावं फेसबूक आमकां ह्या मिसाची भेट पळोवंक तरी मेळटा. हांव म्हणूंक सोदना हें पूर्ण जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवूंकूच जाय बट समथींग इज बेटर दॅन नथींग. हेच खातीर हांव म्हणटा हो आमकां दीस आज खोशेचोय आनी तितलो खोशेचो न्हय कित्याक जेजूक आमकां ह्या दिसांनी शेवूंक मेळना. आमची पवित्र सभा एक बाकी पवित्र सभा कॅथलीक चर्च आमची खऱ्यांनीच एक व्हडती सभा कित्याक म्हणूंक जाता. एक दीस हांव गोंयांत मुंबय ट्रेनीन बसून वेतालो आनीक म्हजे कुशीक आनी एक मनीस बसलेलो आसलो आनीक जेन्ना हांवें म्हजें मागणेचें पुस्तक काडलें हांवें मागणें केलें ताका गमून आयलें हांव याज्ञीक. पूण हो मनीस दुसऱ्या म्हणजे बिलिवर असल्या सॅक्टांतलो अशें म्हाका दिसता. आनी हे वेळार म्हाका प्रश्नार प्रश्न करूंक लागलो आनीक फावो ते योग जबाब हांवें पवित्र पुस्तकांतले ताका दिले आनीक म्हणूंक लागलो तुमचे पवित्र सभेंत कॅथलीक चर्चीन कितें आसा जें आमचे लागीं ना. आमी पळय देवाचें उतर आसा सगळें आसा पूण हांवें सांगलें आमची पवित्र सभेंत मिसाची भेट आसा आनी हे मिसाचे भेटेंत जेजू कुडी रोगतान हाजीर जाता. आनीक हाचो पुरावो न्हयच फकत बेश्टो भावार्थाच्या दोळ्यांनी पूण सायंटिफिकली पुरावे जाला. जायते फावट जेजून सोबार आल्ताराचेर सोबार कपेलांनी सोबार इगर्जांनी हो सादो उंडो आसलोलो तो जेजूच्या कुडी रोगतान बदललेलो आसा. आनी जेन्ना हे रगत जे बदललेले जेन्ना तपासणेक दिला सायंटिस्टां लागीं तेन्ना सायंटिस्टांनी पुरावे केला की हे खरेंच मनशाचे रगत आनी मनशाचे मांस. आमी म्हटलें असली विस्मिता तुवें खंयच्याच सॅक्टान पळयल्यात आनीक तो म्हणूंक लागलो ना. मोगाच्या भयणी भावनो जायती आमकां सांगत आमचो भावार्थ असो न्हय तसो न्हय हालतो सारको ना पूण जरी तर मिसाचे भेटेचेर जरी तर आमी नदर मारीत व्हडांतल्या व्हड भावार्थाची करणी आमच्या ह्या पवित्र सभेंत आसा. जेजूची कूड आनीक रगत आनी ह्याच रगता वरवीं ह्याच कुडी वरवीं आमची पवित्र सभा जिवी आसा. आनीक हे कूड आनी रगत बेश्टे मेल्ले रगत न्हय मेल्ली कूड न्हय पूण जिवे रगत. जेजू म्हणटा हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो जिवो उंडो जिवीत आसा.
जेन्ना रगत मनशाचे कोबार जायत जरी तर उपसोय गळ्ळो आनी तुजें रगत गेलें तुजो जीव काबार आनी आमच्याय जिवितांत जरी तर हो जेजू गेलो पवित्र सभेंतलो जाल्यार आमची पवित्र सभा काबार सुर्गेस्त पापसाय जुआंव पाव दुसरो बाग्योंत सांत जुआंव पाव दुसरो ताणें एक दाखलो काडलो एक्लेसिया द्या युकरिस्तिया म्हणून आनी ह्या हो दाखलो सुरवातेकूच पापसाहेब अशें म्हणटा चर्च ड्रॉज इट्स लायफ फ्रॉम युकरिस्ट पवित्र सभा आपले जिवीत जेजूच्या कुडी रोगतांतल्यान घेता आनी हे प्रितीच्या भयणी भावंडो आनीक देव आपली येवजणे प्रमाणे ह्या आपल्या पुताच्या कुडी रोगताक सोबार वर्सां फाटीं तयारी करता आनी हे आज आमी दुसरे सुमोरचीच्या पुस्तकान आमी पळयलां दुसरी सुमोर्त म्हटल्यार जे पयल्या 4 पुस्तकांनी आदल्या कराराच्या मेवता ते सगळे परतून आमकां मेळटा आनी हीच एक गणनी परतून आमकां ह्या पुस्तकान मेळटा जेन्ना ही इज्रायल परजा ओरोण्यांतल्यान आपल्या बासायल्ल्या गांवांत वेताली तांकां भूक लागली आनी हे भुके वेळार देवान तांकां मान्ना दिलो स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो आनीक हो मान्ना खावून ती आपली वाट चलूंक लागली आनीक ती वाचली ह्या ओरोण्याक देव ही मान्ना दिवन तांच्या पोटाची भूक मारता हो मान्ना जीव आसलेलो उंडो न्हय पूण हो मान्ना जीव दिवपाचो उंडो संवसारी जीव म्हणजे पोटाची भूक मारपाचो उंडो आनी ही पोरसां खाता आनीक आपल्या बासायल्ल्या देशाची वाट चलता जे कितें देव नव्या करारान करचो आसा तें आतां एक तांकां ट्रेलर कसो झलकूच ताची दाखयता आनी आमी पळयता नव्या करारान देव आपल्या पुताची कूड आनीक रगत दिता आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू सांगता हांव तुमकां सांगता हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जीव हो उंडो खाता तो सासणाक जीव आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितलो तो उंडो म्हजें मांस न्हूच फकत एका मनशाक दोगा मनशाक पूण आख्ख्या संवसाराक जिवीत मेळच्याक जेजू म्हणटा हांव म्हजें मांस दितलो आनी हें मांस खाल्या बरोबर तुमचें सगळें जिवीत आसचें ना कित्याक म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवण आनीक जेजू उपरांत आदल्या करारान कितें घडलें तें सांगता तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना खालो आनी ती मरून गेली पूण आतां जी कोण ताचे मांस रगत खातात जेजूचे ती मरचे ना ती सासणाक जिवी उरतली म्हणटो जरी तर आमकां जिवीत जाय जाल्यार सासणाचें जिवीत जाय जाल्यार ही जेजूची कूड आनी रगत आमकां जाय आनी हें आमी ओळखून घेतलां आनी आज पासून आमी हे मिसाचे भेटेक आशेता कितलींच भाव भयणां विचारतात फादर केन्ना आमकां जेजूक शेवूंक मेळटलें वय फादर आमी पळयता ह्या युट्यूबाचेर मिसाची भेट पूण तातूंतल्यान आमची आस भागना आमकां जाय जेजूक शेवूंक तर मोगाच्या भयणी भावनो हीच व्हडतें देणें आमचे पवित्र सभेन वो देवान आमकां दिला हे पवित्र सभे वरवीं हे खातीर आमी हे जेवण शेवताना कितें करचें आमचे मदें एकचार आसचो आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन ह्या जेवणा विशीं ह्या जेजूच्या जेवणा विशीं
आमी कशें करचें कितें करचें तें सांगता. तुमचे मदें एकवट ना आनी एकवट नासतना तुमी ह्या जेजूक ह्या जेवणांत वांटो घेवंक जायना. म्हणटच तुमी सगळीं दुस्पोटाय नासतना दुस्मानकाय नासतना तुमच्यान क्रिस्ताची कूड आनीक रगत शेवंक जायना. तुमी सगळीं एक जेजू म्हणटा आनी ह्याच कुडी वरवीं ह्यास तुमी एक जातात अशें आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन उगडास करता. तर एकूच कूड जाता कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यान वांटो घेता. जेन्ना आमी एकाच उंड्यान वांटो घेता तेन्ना सगळीं आमी जेजूची कूड जाता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या आयच्या दिसा आमकां देवाचो उलो वो देवाचें उतर कितें सांगता काय? पयले सुवातेर आमी वळखून घेवंक की जेजूचें मांस आनी रगत जिवें रगत आनी हीच उतरां जेजू जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 16व्या आवेस्परान 50 आनी 1 पडीन म्हणटा, हांव स्वर्गांतान देंवलो जिवो उंडो. तर मोगाच्या भयणी भावनो, कोणूय आमकां कसल्योय काणयो सांगत कितेंय सांगत, पूण जेजू जिवो उंडो आनीक जेजू आमकां जिवो उंडो ह्या मिसापचे भेटेंतल्यान शेवूंक दिता हें आमी वळखून घेवया. आनी न्हूच फकत बेश्टे आमच्या ह्या दोळ्यांनी हो सादो उंडो पळयता आमी, पूण भावार्थाच्या दोळ्यान आमी ताका पळोवंक आनी कितल्याच जाग्यांचेर हे पुरावे जाल्ले आसा. खऱ्यांनीच हें मांस आनी रगत बदललेलें आसा जेजूच्या कुडी रोगतान हें आमी वळखून घेवया. आनी ह्या जेजूच्या कुडी रोगताचे आमी भागिली जावया. हेच कुडी रोगतान आमी वांटो घेवया. देवान व्हडतें देणें आमकां दिलां. हे व्हडत्या देणे पासत आमी देवाक दिनवासुया, कित्याक जेजूची कूड आनी रगत आमकां जिवीत दिता आनी ह्याच जिविता वरवीं ही आमची पवित्र सभा फुडें वेता. दुसरे सुवातेर हे जेजूक आमी जरी तर शेवतां जाल्यार आमचे मदें वेगळोचार आसचो न्हय. जरी तर आमी एकाच जेजूक शेवता जाल्यार आमी आमच्या रोगतान हे जेजूचें रगत शेवता, आमच्या मांसांत हे जेजूचें मांस शेवता. म्हणटच आमी कितें करचें? आमी एकाच देवाची भुरगीं. वेगळोचार दुस्मानकाय कुन्नाटकाय पयस करुया. भावपणाच्या एकवटान आमी चलुया. कित्याक ह्या कुडी जेजूची कूड आनी रगत आमकां एकाच देवाची भुरगीं करता. तिसरे सुवातेर ह्या दिसांनी आमकां जेजू शेवूंक मेळना. ही एक आमकां तितली कुशेची गजाल न्हय. देवा लागीं मागुया, सायबा आमकां हे फावो कर. आमी आशेता जेजू तुज्या जिविताक. आमकां भूक लागल्या, आमकां तान लागल्या, आमचो वत्म सायबा तानेला. आमी ह्या तुज्या कुडी रोगताक शेवूंक आमी आशेता. मोगाच्या भयणी भावनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी असो वांटो घेतलो म्हूण आमची तान भूक भागना. फकत आमकां देवाचें उतर मेळटा. पूण आमी देवा लागीं मागुया, सायबा हे ओदृश्ट येयला ते तुज्या रोगता वरवीं धुवन काड आनी ह्याच रोगतान हो संवसार पेकय आनी आमकां तुजे सरशी परतून पावय सायबा. ही आमची मागणी ह्या आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसा भेटेन बापाक उबारुया अशें जावं. सद्मानता देवा सर्वोद्वेदार बापा, स्वर्गान प्रेत्याच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं बरी संभवलो
आंकवार मारयेंत चललो पोंच पिलाताकाल ताणें कोसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्याची मनसुबी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्मा कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. या C39. म्हज्या भयणी भावांनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा हाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा घोवाचो मुडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका बोपून दिता. जशे जायत्या कोणयाचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जाय सकल क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो यत्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सरवण जडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयल्लो ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयल्लें ताचें रगत पिवन आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक बेचादी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक खरोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत. आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गुट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुणुजोरपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारान आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो म्हणो ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोग वाडोव. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवर आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांडो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरमणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गर्वाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी बसतो जिवो जेजूचो उणो जिवे रोगत यास्ताच्या जेवणाक वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
वाचताव ह्या तुज्या मासा रोगतान तुवें म्हाका धादोशी केलाय. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबे रावता आनी हांवूय ताचे सोबे रावता. हीच जेजू तुजी उतरां आमचे सोबे आसात. ह्या तुज्या कुडी रोगता पासत जेजू तुका दिनवासता. ह्याच तुज्या कुडी रोगतान तूं म्हाका पोसताय, हे पोरजेक पोसताय. ह्या व्हडत्या देण्या पासत जेजू तुका मोहिमा दिता. हे आमचे पोरजेक तुका शेवूंक मेळना. ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे पोरजेक दी आनी हे पोरजेची तान भागूय जेजू. आनीक बेगीन हे पोरजेक तुका शेवूंक संदी मेळशी कर जेजू. हेच तुजे लागीं आमी ह्या तुज्या कुडी रोगताचे परबे दिसा प्रार्थून मागता जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. बापा, सासणाक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां व्हडत्या सुखाची सुफोडपणां जेजूची उमळी कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणाक वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक तुवें बासायल्ल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. लिपून रावलोल्या मोगाचे जेजू, ह्याच उंड्या रुपान तूं आमचे पासत ह्या संस्कारांत लिपलोलो आसाय. देव तूं, दोनी तूं, रोचणार तूं, सरवणार तूं. हे तुजें देवपण ओळखून घेता आनीक आमची मान बागोवन सोम्या तुका आमी नमस्कार करता. God
जेजू वगडा तुका नमस्कार आमी करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्या तुज्या पवित्र संस्कारा पासत ह्या कुडी रोगतान तूं आमकां जिवीत दिताय. ह्याच तुज्या जिविता पासत आमी सोम्या तुका नमस्कार करता. जेजू, तुज्या कुडी रोगतान तूं आमकां पवित्र करताय. तुज्या रोगतान आमकां सरवण दिताय. हेच तुजें कूड आनी रोगत हांगासर हाजीर आसा. आमकांय पवित्र कर. आमच्याय गोंयचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. ह्याच जेजूच्या कुडी रोगता पासत ह्या देण्या पासत जेजू दिन वाचुया ओगेपणांतल्यान.
जेजू मोगळा ह्या तुज्या कुडी रोगता पासत आमी तुका दिनवासता. ह्या तुज्या कुडी रोगतान तूं आमकां दादोशी करताय, आमकां जिवीत दिताय. हे मिसाचे भेटींतल्यान जेजू तूं आमकां पवित्र करताय. ही तुजी कूड आमकां शेवूंक दिताय. जेजू मोगाडा सोबार आशिर्वाद सोबार देड्यांनी तुवें आमकां बोल्लोली आसाय. तुजें जिवीत तुवें आमकां फावो केलाय. आनी ह्या संवसाराकूय तुजें जिवीत तूं दिताय. दिनवासता तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हे वेळार उबारता तुका जेजू. कोरोना वायरस पिडेत वळवळटलो आख्खो संवसार. दर एक पिडेस्ताचेर तुजें हे उमोडीक रोगत शिवराय जेजू. तुज्या रोगतान हो आख्खो संवसार धुवून काड जेजू. आमच्याय ह्या गोंयच्या राज्याचेर, वास्कोच्या शाराचेर आनी ह्या गांवांनी जंयसर पिडा आसात सगळ्यांक तुज्या रोगतान जेजू धुवून काड. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार कोरोना वायरस पिडेत वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमची मडगांवची पवित्र सभा, बोर्देच्या आमच्या भाव भयणांक, तारवटी भाव भयणांक राख आनी सांबाळ. हे वेळार जेजू तुका उबारता. वेगवेगळे पिडेंत आसलोली आमची भाव भयणां, तांचेरूय तुजी दयाळ दिश्ट घाल. कायतानो ब्रिटो, बायरन आरावोचो, फेनी फेर्नांडीस, एलिस तावारीस आनी हेर आमच्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायला. तांचोय हे वेळार जेजू
हांव उगडास करतां. जेजू मोगाडा, आमची परजां तुका शेवूंक आशेता. आमचेय पोरजेक तुका शेवूंक जाय. हे पोरजेक जेजू हें देणें फावो कर. सर पोदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रुचलेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेका कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाली हे पिडेक लागून दोगदोगतल्याक बेगीनूच इलाज. तांच्या कुटुंबाक फावो तें बोड आनी सक्ती आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक एक गुणादीक ओखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजे कुरपेन बोर. आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण यशवंत कर जेजू. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असल्याय पिडेस्तांक, असल्याय मुखेल्ल्या सोबे, नोकरी नासलोल्या सोबे दोयाड काळजां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. सरकारी वडिलांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुज्या उजवाडान भर. धारवटी आमच्या भाव भयणांक, परदेसान आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक सुरक्षीत पावय. जी हेर राज्यांतलीं भाव भयणां आसात वावराडी, तांकांय तांच्या गांवघरा पावय. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडेकाल विरुद्ध आमच्यान झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू. मागणे करून आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमच्या मनान घाल जेजू. आमेन. Soy por te,
नमस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास बोडून दवरलाय तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र बुटाची भोक्ती करूं आनी हे वरवीं तामन आसतना तुजे सरवणेचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या